Matthew chapter 7 verse 7. मागा आणि तुम्ही घेतल्यात, सोदा आणि तुमका मिळतले, मोडेया आणि तुमका उक्ते जातले. Psalm chapter 66 verse 7. आपल्या पदवे तो सदांकाल राजवट चलयता, राष्ट्राचेर आपलो दोळो दवरता, विरोधी ताचेर उपराटूंक सकनात. चॅप्टर 1 वर्स 3. हांवें मैतीक बसयलेल्या प्रमाणे तुम्ही पाय दवरतात ती हरी एक सुवात हांव तुमकां दितलो. Psalm chapter 67 verse 6. प्रथमेन आपले पीक दिले, देवान आमच्या देवान आमचेर आशीर्वाद घालो. Psalm chapter 41 verse 10. पूण तूं सरस्परा म्हजी दया कर, म्हाका उबो कर आनी तांकां फावो ते हांव फारीक करतलो. Psalm chapter 55 verse 1. देवा मुझे मागणे आयक, हांव विनंती करतना लिपोन रावा नाका. Psalm chapter 54 verse 1. देवा तुझ्या नावान म्हाका निवार, तुझ्या पदवेन म्हाका नीत करून दी. Psalm chapter 55 verse 22. तुझे वजे सरस्पराचेर सोड आणि तो तुका सांबाळतलो, प्रामाणिक मनशाक तो केदीस दंडळूक दिवचो ना. पवित्र पुस्तकाचो नियाळ Isaiah chapter 60 verse 1 to 6. ऊठ परजळीचा तुझो उजवाड आयला, सरस्पराची महिमा तुझेर पडजळता. पळे प्रथवे रानकार विस्तारला आणि राष्ट्राचेर काळोख तरी तुझेर सरस्प वयर सरता, ताची महिमा तुझे दिश्ट पडता. राष्ट्रा तुझ्या उजवाडाशी येतात आणि राय तुझ्या उदेवाच्या पडजळाशी. तुझो दोळो उबार आणि भोवती दिश्ट लाय. सगळी एकठांय जावन तुझेशी येतात, पयस पयस जावन येतात तुझे पूत आणि तुझ्या दुवाक हांडयेर बसोवन हाडतात. हे पळोवन तूं पडजळी जातली, तुझे काळीज उडतले आणि रुंद जातले. कित्याक दर्याची संपत्ती तुझेशी वळतली, राष्ट्राची ग्रेस्तिकाय तुझेशी येतली. करी हिंडा हिंडाने येवन तुझे गांव भरतली, मिदियानाच्या आणि फैजाची तरुण करी भंगार आणि धूप हाडून शेबात हाडून सगळी येतली आणि सरस्पराची स्तुती करतली. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Psalm chapter 50 verse 15. आकाताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आणि तूं म्हाका मान दितलोय. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना, तुम्ही कदकाची सोडा आणि तुम्ही भियोवचे नाका.